नमस्कार. वैफा सांगेम फोरमाचेर आयज आमी नेत्रावळी भागाक उदकाची जी समस्या जाता गेल्या वर्साक सुद्धा जाल्ली आणि ह्या वर्साक वस्त झाल्या. या खातीर गांवच्या सरपंचान गेल्या वर्साक जाल्ल्या प्रॉब्लेमा खातीर ह्या वर्साक कितें सुदारणा केल्या काय कितें हे आमी आज तुमचे मदीं अपडेट घेवन आयिल्ले आसा. गांवाक खंय उदरगतीचे नाल फोडल्या आणि ह्या खातीर गुंडा वर्ग ताट मानेन सांगता की आपणे केला तितलें काम बाकीचे कोणेच केल्लें ना. पूण गुंडा वर्गाक आमी याद करून दिता की जे नाल हेचे पयलीं फोडल्या ते फोडलेल्या नाल्ला जे डेव्हलपमेंट जावपाक जाय, जे कामां आयज इनॉग्रेशन जावपाक जाय, त्या कामाचे बद्दल गुंडा वर्ग अजून सुद्धा एक शब्द उलयना. सरकारान पयशे लायल्या, कोट्यांनी पयशे लायल्या. एक तरी झाक्या भागांनी 1 कोटीचो प्रकल्प ज्या जाग्यार टाकी बांदल्या, पायपलायन घातल्या, पंपी बसयल्या, लायटीचे कनेक्शन घेतला, जाय ते फक्त लोकांक उदक सोडपाक. ह्या प्रकल्पाक 1 कोटी मोडली नंतर कितें जालें ह्या बाबतीत गुंडा वर्गाचो ह्या 2 वर्सांक एक सुद्धा प्रश्न किंवा लेटर किंवा ह्या बाबतीत चर्चा गुंडा वर्गान केली काय कितें विचारीत जाल्यार ना. ह्या बाबतीत गुंडा वर्गाचो फेलियर आसा. दुसरो आमी प्रकल्प विचारया वोठ्या भागांनी डॅम, जो वोठ्या बांदावयलो प्रकल्प. ह्या जाग्यार साधारण 50 लाखांच्या वयर पयशे मोडल्या. पंप बसयला, उदका खातीर फिल्ट्रेशना खातीर बाकीची सगळी नियोजन केल्ले आसा. जाय ते फक्त एक लायटीचे कनेक्शन, पायपलायन ओडलेले आसा. पण ह्या 2 वर्सां भितर गुंडा वर्गान ह्या उदकाच्या प्रकल्पा खातीर एक सुद्धा स्टेटमेंट किंवा लेटर वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटाक केले काय विचारीत कांयच ना. गुंडा वर्गाचो फेलियर. सो आता आमी येवया सावरीच्या उदकाचे बद्दल. सावरीचे उदक नेत्रावळी भागांनी कसवाड्यार हांगा दिता. ह्या उदका खातीर गुंडा वर्गान एक फावटी सुद्धा त्या प्रकल्पाकडे वचून पयला काय विचारीत ना. गुंडा वर्गाचो फेलियर. उदक सद्याक शॉर्टेज आसा. वरगड भागांतल्यान पाली ह्या जाग्यावयल्यान जे उदक येता त्या जाग्यावयल्यान उदकाची सद्या शॉर्टेज आसा. पण ह्या 2 वर्सां भितर गुंडा वर्गान ह्या पाली उदका खातीर कितें नियोजन केलां, विचारला किंवा लेटर बरयला हे विचारीत जाल्यार ना. ह्या बाबतीत गुंडा वेरेकाचो फेलियर. आता आमी येवया गुंडा वर्गाच्या वॉर्डांतलो प्रश्न घेवन. ज्या भागांतल्यान जे पंपिंग करून उदक काडटा, जे बोरिंगाचे उदक मेळटा, हे उदक गुंडा वर्गाच्या देवऱ्या भागांनी सुद्धा मेळटा. पण देवऱ्या भागांनी सद्याक उदकाची खंय समस्या आसा. लोक आमकां सांगता की तुमी तरी उलया. पण ज्या भागांतल्यान गुंडा वर्ग आपल्या गांवाक उदक दिवपा खातीर फेलियर आसा किंवा लोकांक आयज उदक सारखें मेळना, तेच आमी विचारया विचुंद्रे भागांतल्यान. जे बोरिंग उदक आयज लोकांक दिल्ली वता ह्या खातीर बांयो झऱ्यो खंय सुकपाक लागल्या. तरी आसतना गुंडा वर्गाचो स्टँड कांयच ना. आता आमी यो कसवाड्यावयल्या बांयचे बद्दल. कसवाड्यावयल्या बांयचे बद्दल गांवचे लोक म्हणटा की आमी पयशे घालून बांय निवळ करता. पण गेल्या 1.5 वर्स गुंडा वर्ग ह्या बांयच्या खातीर राजकारण करता. कित्याक गुंडा वर्गाचो वोटर खंय ह्या बांयच्या जे सामकाराक घर काडला, सुभाष पावटो गांवकाराचो ब्रदर खंय गुंडा वर्गाचो वोटर. आणि ह्या खातीर गुंडा वर्ग तेकाय वाचयता आणि ह्या फॅमिलीक सुद्धा दुखयना. कित्याक मताचें राजकारण. पूण गुंडा वर्गाक खबर आसपाक जाय की उदक म्हणटा तें कितें. भारत सरकारान खंय गुंडा वर्गाक जी सिंचन योजना आसा ह्या गुंडा वर्गाच्या वॉर्डाक खंय पास करून दिल्या आणि ह्या खातीर कितलेशे पयशे आयल्या. पण ह्या योजनेच्या अंडर गुंडा वर्गाक कळपाक जाय की सिंचन योजना म्हणल्यारच ह्यो बांयो वाचोवपाक जाय, ह्यो झऱ्यो वाचोवपाक जाय. ह्या खातीर गुंडा वर्गाचो स्टँड आमी विचारत जाल्यार टोटल फेलियर आसा. गुंडा वर्गाचे सद्याचो स्टँड की नाल फोडप आणि सांगप की हो डेव्हलपमेंटा खातीर आमी उदरगती खातीर जे आमी नाल फोडला हो प्रोजेक्ट उबो रावतलो. पूण गुंडा वर्गाचें काम हें सुद्धा आसा की गेल्या फावटी फोडलेले नाल हे प्रकल्प सद्याक कित्याक रखडल्या किंवा जे प्रकल्प आयज उदक लोकांक दिवपाक जाय ह्या बद्दल गुंडा वर्गाचें काम कितें, स्टँड कितो किंवा गुंडा वर्गान हेचेर कितें विचारलां हें सुद्धा तितलेच मोलाचो वांटो आसा. आमी याद करून दितले गुंडा वर्गाक ज्या तरेन सुभाष फळदेसायच्या आदारान गुंडा वर्ग नेत्रावळी पंचायतीचो सरपंच आसा. ह्या नात्यान गुंडा वर्गान हे प्रॉब्लेम सुभाष फळदेसायच्या कानार घालपाक जाय. नेत्रावळी 4 भागांनी उदक आसा पण ह्या उदकाची नियोजना सद्याक करपा खातीर टोटली फेलियर आसा गुंडा वर्गाचो. बांयो झऱ्यो किंवा डोंगर किंवा हे ज्यो रिसोर्सीस आमकां उदकाच्यो मेळटा हे समज आमी जपना
आणि ह्या बाबतीत तरी गांवचो सरपंच उलयना जाल्यार टोटल फेलियर ह्या गांवच्या सरपंचाचो हे दाखोवन दिवपा खातीर आमी वावर करतले। सद्याक ज्यो गांवाक बांयो आसा ह्यो निवळ करपा खातीर ह्या 2 वर्सांनी बुंडा वरकान कितले बांयचे खातीर पैसे दिल्या किंवा ह्या अंतर्गत बुंडा वरकान स्टँड घेतल्या हे सद्याक समजना। पण ज्या तरेन नेत्रावळी कसवड्या वयली बांय गेल्या 1.5 वर्सां वॉर्ड नंबर 2 पंच राखी नायक जो स्टँड घेवन गेला की गांवाक आमी बांय वाचोवपा खातीर पंचायतीची मदत जाय, ह्या खातीर गांवच्या सरपंचान ही बांय वाचोवपा खातीर कितली मदत केली किंवा ही बांय वाचोवपा खातीर कितले बुंडा वरकाचो आदार आसा हे बुंडा वरकान क्लियर करपाक जाय। गांवच्या भल्या खातीर किंवा उदक वाचोवपा खातीर समज गांवचो सरपंच वावून ना जाल्यार ही टोटल फेलियर आसा ह्या गांवच्या सरपंचाची। आमी जेन्ना गांव उदरगतीच्या मळार वता म्हणटा जाल्यार आमकां एक पळोवपाक जाय की गांवांनी जे उदक मेळटा हे मुखाल्ले पिढेक वाचपाक किंवा आमकां मेळपा खातीर हे उदका खातीर आमी कितें नियोजन केलां, ह्या खातीर सरपंचाचो स्टँड कितें हे सगळें जाणून घेवपा खातीर आमी मुखारी उलयतले। पण आयज जी आमी चर्चा तुमचे मदीं केल्ली आसा एक बांय वाचोवपा खातीर गांवचो लोक बुंडा वरकाच्या पंचायतीच्या कॅबिनाक येवन सांगता की आमी बांय निवळ करता। बुंडा वरक म्हणटा की ती बांय निवळ करपा खातीर तुमी पडनाका, बांय निवळ करता आसतना कितें जालें जाल्यार आमी जबाबदार ना। सरपंचान सांगपाक जाय आशिल्लें तुमी निवळ करा, आमी आदार करता, फाल्यांच आमी ही निवळ करया। पूण बुंडा वरक म्हणटा की तुमी ह्या भानगडेक पडनाका। उदकाची समस्या आसताना जाता पण गेल्या 1.5 वर्साक बुंडा वरकाक ह्या बांयचें राजकारण करता आसतना देवान पळयला, आमी पळयला आनी ज्या बुंडा वरकाक ज्या सुभाष फळदेसाच्या आदारान ही खुर्ची मेळ्या त्या आमदाराच्या कानार सुद्धा ही गोष्ट पडल्या आसतली की उदका खातीर बुंडा वरकाचो ह्या नेत्रावळी भागांनी कितें स्टँड किंवा कितें नियोजनां आसा हे पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता बुंडा वरकाची ह्या सगळ्या प्रकल्पा खातीर म्हाका दिसता झिरो पॉलिसी आसा। आनी ह्याच खातीर आमी एक याद करून दितल्या बुंडा वरकाक खुर्ची तितली म्हळ्यार बरी दिसता जितली पर्यंत लोक उलयना, खुर्ची तितली म्हणल्यार बरी दिसता जितली पर्यंत तुजेर एलिगेशनां येना। जेन्ना खुर्चेचो वापर म्हाका दिसता विनाकारण करपाक लागलो तेन्ना लोकांक उलोवचें पडटा। ह्या खातीर जेन्ना लोक उलयतले तुजेर बोटां येतली तेन्ना तूं जाग्यार येतलो काय कितें, जाग्यार येना जाल्यार ही बोटां तुजेर येत रावतली। आनी ह्या खातीर उदक हें कितें हें जाणून घे, कित्याक उदक म्हणल्यार एक देवी आनी हें उदक वाचोवपा खातीर राजकारण करपाचें बंद कर। देव बरें करूं। आमी आसा वी4 सांगें फोरमाच्या माध्यमांतल्यान अपडेट तुमचे मदीं घेवन सद्याची गांवांनी जी समस्या आसा ती समस्या सगळ्याकच आसा, ह्या खातीर उदक जपपाक जाय, ह्या खातीर आमी उलोवपाक जाय। देव बरें करूं।